welcome to Herald TV News Bulletin with me, Charlene. Yet another fire in Marga market resulted in loss and panic among traders and shoppers on Tuesday afternoon. This is the fourth incident of fire in Marga New Market during the current year. It may be recalled that the fire incident on December 12th had resulted in loss of Rs 4 lakh to traders. Constant fires in the market buzzing with festive shoppers has brought the safety concerns of people back to the fore. 11:55 आमकां अली हेजे कडल्यान कॉल येयल्ले. इमिजिएटली आमी हांगासर टर्नआउट केला आनी रोखडे पावले आमी हांगासर. तो ड्रायव्हर पयलो येतालो आनी फ्लेम्सी मागीर फ्लेम्सूय येताले. ओके. सो इमिजिएटली आमी बाकीच्यो सगळ्यो गाडयो आपयल्यो आमच्या मडगांवच्यो, कुंकळ्ळेच्यो, वेर्णाच्यो, फोंडाच्यो, इवन आमी कुडचडची आनी हेडक्वॉर्टराची बसून खाली हांगासर आपयल्या सद्या उजो आहा पळय तो कंट्रोल जाला इतल्या गाडयांनी. पूण कित्या खातीर लागिल्लो म्हण कितें कळना? तो अजून अशें पळोवना कित्या खातीर लागला पळय तो आमकां पळोवचो पडटलो. कन्सर्न हांकां इलेक्ट्रिसिटी तांकां बी बरोवचो पडटलें कन्सर्न. कितले शॉपां अशे डॅमेज? सद्या आतां पळोवंक जर अशें जाल्यार ही ग्रावंड क्लास 1 क्लास परत आनी वयर आसा. सो आनी तितून भितर तुमी पळयशे जाल्यार भितर तेंचे सर्वर बॅटरी हेजे हे आसा तेजे बरोबर सगळें बाकीचे सामानूय तेच्या बरोबर लागून दवरिल्ले आसा. सो हांगासर आतां सद्या पळयशी जाल्यार 4 शॉपां कशी दिसता सकयल्यान पळयशी जाल्यार पूण सारकी कित्याक तुका डॅमेज आमचें उदक पडटा आनी पसरता इनडायरेक्ट डॅमेज बी आसता. सो तुगेल्यान कळटलें कसली शॉपां आसा हे? पळोवंक गेल्यार हांगासर जनरल स्टोर आसा, मागीर कपड्याचें आहा, मेन कपड्या कडल्यान थंयच्यान स्टार्ट जाला वयर मदल्या थंयच्यान आनी फार्मास आसा. रातचो जाल्ले न्ही कितें आमचे कडेन कांयच कळपाक नाशिल्लें. पण ते त्या सायडच्यान उजो लागलेलो टोटल मार्केट वयता आशिल्लें. हांव पयलीं एप्रिशिएट करता आमचे हांवें पयलीं PIक एक फोन मारलो तुळशीदासाक. PIक फोन मारून सांगलें पळय म्हागेलो तो फायर ब्रिगेडीक सारको लागना तूं जाता ते पयलीं फायर ब्रिगेडीक फोन मार. तुळशीदासाक रोखडो PIक हेका फायर ब्रिगेडीक फोन मारून तेणें अरेंजमेंट केलो. हेणें आमगे दिगंबर कामतीन आमदारानूय तेणें हें केलें आनी फायर ब्रिगेड रोखडे येयले आनी तेंच्यांनी इतलें फास्ट काम बरें केलें. लोक तांकां कितें कितें सांगपाक लागले हें कर तें कर पूण तेंचें काम तांकां खबर आहा खंयच्यान कितें करपाचें. लोक तांकां हें कर तें कर पळयत रावता पूण तेंच्यांनी इतलें फास्ट इतलें बरें काम केलें. हांव तांकां खरें काळजांतल्यान एप्रिशिएट करता. तेणें आमचें कितलें तरी कोट्याचें सगळें सामान साल्वार केलें तेंच्यांनी. A cloth shop, a pharmacy and several other shops were gutted in flames after major fire broke at New Market in Marga on Tuesday morning. Unfortunately, the fire worsened due to the challenges faced in reaching the site by fire tenders. Inaccessible roads and the absence of fire hydrants hampered the firefighters' arrival and water supply, respectively, exacerbating the situation and causing the fire to escalate. Vinod Chirodkar, president of the New Market Traders Association, voiced criticism towards the authorities, citing his long-standing effort to highlight this issue over the years without witnessing any tangible actions or resolutions thus far. Listen in. आज सकाळी 11:30 सुमार हांगा न्यू मार्केट साडेकार लायनी भितर उजो लागलो. बाबू क्लॉथ म्हणटा आनी मिनीजीस फार्मास आनी मागीर 11:30 सुमार तांकां आमगेले फायर ब्रिगेडीक फोन करता मागीर ते येयले दिसता. ते सांगताले ही लेन जी आहा न्ही म्हाका दिसता ऑलवेज कंजस्टेड आसता. कोण पार्किंग करता 10 मिनटां 15 मिनटां मार्केटान भितर वयतात. मागीर राव रे म्हणटा. हांव जाल्यार कितले फाटी सांगलां एक पुलीस हांगा कंपल्सरी दवरपाचो. ते मदींच रावतात आनी भितर वयता आनी मागीर थंय सगळी ट्रॅफीक जाम जाता. हें मेन कारण. हय ट्रॅफीक चड आशिल्लें सो गाडी रश चड आसलें आनी पार्किंगाक लागून पार्किंग रोडार पार्किंग आशिल्ल्यो सो गाडी येवपाक मातसो टायम लागलो. आमी सदांच फक्त उजो लायता तेन्ना जागी जाता. म्हाका जाल्यार अशें दिसता हांव 35 इयर्स जालें न्यू मार्केटाक प्रेजिडेंट जालो. ह्या मार्केटाक आमी फायर ब्रिगेडी मडगांव एक दोन त्या दिसा हेराल्डाचेर हांवें 3 दीस जाले स्टेटमेंट दिल्लो ही फायर ब्रिगेड एक मडगांव हाडून दवरली म्हणून. खंय कित्याक लागून क्रिसमस आहा म्हणून केन्ना गाडी येवपाक इतले त्रास जाता. आतां गाडी येवपाक आमकां अर्दवर जालें खंयच्यान रेल्वे स्टेशनार हांगा येवपाक. तेचे तोवूय बीन एक फार्मासी आमगेले एका दुयेंत आयिल्लो तो पाटी ते काडपाक म्हण जालें आनी एक 10 मिनटां उरता तो थंय वता. आमी टाकी बांद मोडल्यो नुस्त्या मार्केटाक गांधी मार्केटान पिकअप स्टँडार 4 कडेन लुगार दाखयले. आजून ती फायल PWD पडलेली आहा. म्हाका दिसता 100 मिटिंगी जाल्यो ती जी टाकी बांदपाची कोणें आवाजूय केलो ना. आतां फायर ब्रिगेड आशिल्लें इतलें उजो जावपाक पावोंक शकना आशिल्लें. हांव तुमचे कडेन मागता
तुम्ही म्हाका दिसता म्हाका ती 500 फाटी पसून बायट घेतली माझी एक टाकी जायना ज्या बेगीन टाकी एक म्हयनेभर टाकी उबारप तेन्ना मडगांव सुदारलें अशें दिसतालें म्हाका. Noise pollution by deafening EDM parties across Vagator and Anjana are defying all the rules and regulations. Even after the court coming down heavily on the polluters and the government machinery, there is no respite to the innocent residents of these localities. Locals say that until there is a penal action like arrest against the hearing authorities, there is no hope of this menace ending. आता वयल्यान विचार वयल्यान सारको शेकार पडलाय. हय हय हायवरी चलता, नॉयज चलता, खंयचे डुबकी चलता, रेत चलता, बनाना फॉरेस्ट चलता, कम्युनियन चलता, लेवल चलता. रातीच्या फुडें जाता ते राती 10च्या फुडें 10च्या फुडें सगळे म्हाका सांग फॉरेन हे जे इंडियन टुरिस्टूच येता 10च्या भायर थंयसर क्लबांनी. आता कोण थंडवणार म्हणून कितें बाकी सगळे मेळटले. हय बरोबर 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 बरोबर. पण कितें पुलीस प्रेझेंट बी कितें दिसता पुलीस आयिल्ले काय डायरेक्शन दिता कंटेमन तांकां इश्यू जातलो कंटेम्पेटेशन म्हणजे पळोवंक गेल्यार कितें आमी म्हटल्यार ट्रिटमेंटू करिना ऑर्डर. ओके म्हणून आमी तुमकां दाखयलें मरे तो वाजना म्हणून आमी दाखयलें म्युझीक वाजता प्रायमर बेसिया दिला तुमकां कोर्ट फक्त ऑर्डर हेंका कंटेमन घालूंक जाय. हय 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 एग्जिक्युशन तेच एक्चुअली कंटेम्पेटेशन आमी कंटेम कित्याक घालता ते आयकना म्हणून आमी दाखोवन तुमकां. मागीर काय मिनींग ना तेजो कंटेम्पेटेशन आनी तेजेर ऑर्डर जावन कांयच ना. कंटेम्पेटेशन एक्चुअली हेंका जर तेंच्यांनी कंटेमन घातलेलो कोणाक आमच्या हांकां खंयच्या ऑथॉरिटी धोनीच्या मॅटरीन एका IPS ऑफिसराक 15 दीस जेलीन घातला कंटेम्पेटेशनान. ओके ओके हेंका जर तशें घातलेलें न्हू कंटेमन बीन अशें हे जावचें सगळे जाणा. रायट रायट पिनल एक्शन म्हणटा पिनल एक्शन जावंक जाय. म्हाका सांगता कंटेम्पेटेशन म्हणून कित्याक घालता आमी बिकॉज तुवें जेन्ना PILान जेन्ना एक्सप्लेन कर म्हटल्यार इम्प्लिमेंट तूं करिना ऑर्डर तो आमी म्हणटा अजुनूय म्युझीक वाजता तो म्हणटा वाजना आमी तुका व्हिडिओ दाखयले सगळे दाखयले तेन्ना कोर्टान कितें आनी डायरेक्शन दिवपाक जाय सोमतें तांकां कंटेमन घालूंक जाय. काय ना फक्त कोर्ट डायरेक्शन दिता गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल पुलीस सगळे विजील करा आफ्टर म्युझीक वाजता फक्त पेपराचेर कंटेम म्हणटा तेजेर एक्शन जावंक जाय तेंचेर. तुम्ही फेल जाले ती इम्प्लिमेंट करपाक ऑर्डर म्हणून ती सगळी. One tire of MiG-29 fighter plane was burst at Naval Taxiway at Dublin Airport on Tuesday afternoon. No casualties were reported in the accident. A crane was called in to clear MiG fighter jet from the runway. Incident happened at around 12:30 p.m. The traffic on Dublin Airport had to be diverted to Mopa Airport for a couple of hours due to the accident. Today's presenter of Parkone Ki Tete Song contest is Philo Dias. Philo is currently residing with her family in Canada. She is an ex-teacher of Perpetual Succor Convent High School, Navelim, where she served for 40 years as a primary teacher. During her tenure at PSC High School, she was very active in organizing cultural events and singing. She is also a member of the Society of St. Vincent de Paul and a proud Goan who loves Amchi Mai Bas Konkani. Enjoy this 8th Parkone of the contest. नमस्कार गोंयकारा, म्हजें नांव फिलू डायस. म्हजो गांव नावेली. हांव आतां कॅनडा आसा. हांव एक रिटायर्ड टिचर. चिखालेच्या बायो क्रुसेडर्स हांणी म्हाका हो सोयेक दिला तुमच्या मोदें हें पारकोणें दवरपाक. तांकां
म्हजे काळजाचे खोला एकतान देव बरें करूं म्हणटा। हांव कोंकणीचे मोगी। कॅनडा गांवांत पासून आमी सगळीं एकामेकांताय कोंकणी उलयताय, गोंयकार म्हणटाय, गजाली मारताय आनी फेस्तां मनयताय। कोंकणीचो एक भाग म्हणल्यार पारकोणी वो उमाणी ती आतां आमी विसरल्यांत, पूण चिखल्याकारांनी ती आतां नव्यान जिवी केल्यांत। तांकां आमचो आदार दिवया। आमी गोंयकारां आमच्या सगळ्या पाट्यांक काजरांक कोंकणीचें कॉम्पिटिशन करूंक जाय वो जायत्यो गेम्सूय दवरूंक जाय आनी इनामाय दिवंक जाय। कोंकणीचो एक भाग म्हणल्यार पारकोणी वो उमाणी ती आमी आतां विसरल्यांत, पूण चिखलेकारांनी ती नव्यान जिवी दवरल्यांत। हांव सोजमोतां म्हजें मागणें तुमी कानार घेतली म्हूण आनी हें पारकोणें सगळ्यांक पावयतली म्हूण। आतां म्हजें पारकोणें आयकात, कान दिवन आयकात। यो रे होड्डुल्या, रोगोत तुजें पिवया, कितें तें सांग। आनीक एकदां म्हणटा, यो रे होड्डुल्या, रोगोत तुजें पिवया, कितें तें सांग। देव बरें करूं। Residents of Maces have raised serious concerns over the rising garbage dump along the roadside in Indranagar, Chimbel. They have voiced their dissatisfaction with the government's slogans like Swachh Bharat Nitol Goy, asserting that the actual situation contradicts these claims. Despite the presence of CCTV surveillance in the area, both the government and local authorities have failed to address this issue, causing frustration among the residents. Urgent intervention from the relevant authorities is being sought by the residents, who are demanding immediate action against those responsible for creating this environmental concern. Several taxi operators came forward citing instances where they were allegedly coerced by traffic authorities into paying unjustified fees under the guise of regulatory compliance. According to the aggrieved owners, these officials demanded taxi badges and additional documents, threatening fines as high as ₹10,000 for non-compliance. हे 2 दिस जाले आमचे ड्रायव्हर पळय आहा या ड्रायव्हराक हांगा आरटीओ हांगा गल्ली गल्लीन येवन तालाव दिवपाक लागल्या। ते आमचे पळय ड्रायव्हर पळय आहा ते ड्रायव्हर आहा पळय तांकां ते बॅच ना म्हणटा आनी तांकां तालाव दिता। तालाव म्हणून कितलो दिवप दिसता 10,000। पूण ही गोष्ट आतां आमचे कडेन पळय आमी पळय आमी गोंयकार आहा पळय आमचे कडेन एकूच धंदो उरला म्हणजे एकूच आमचे कडेन उरला म्हणटा तो हो टॅक्सीचो धंदो। रेस्टॉरंटां गेली आमचे कडेन, हॉटेलां गेली, सगळे दुकानां पासून शॉपां पासून गेली, आमची सगळी गेली, एकूच धंदो आमचे कडेन। हो आमी टिकोवन धरपाक लागून आमी सगळे एक जावंक जाय सगळे आनी कितें तरी सरकारा कडेन कितें तरी सोल्युशन मागूंक जाय। कित्याक हे आतां जर एकट्यान हांगा 10,000 रुपया दिलो, फाल्यां आनी सांजचो वयतलो आनीक 10,000 रुपया, पूण जोडटले कितें आनी तालाव फारीक करतले कितले ते। आतां गोवा मायल्साचे ड्रायव्हर आहा पळय, गोवा मायल्साचे ड्रायव्हर आहा तेंचे कडेन कोणा कडेन म्हाका दिसता 90% तेंचे कडेन बॅच ना, पूण तांकां तालाव दिवपाचें डॅरिंग कोणूच करिना, एकटोय करिना। पूण ते जर तुमकां जर आमच्या लोकांक जर सतावपाचें आहा, तांकां जर सपोर्ट करपाचो आहा जाल्यार आमी लोक वोगी रावपाचे ना। सदींच म्हणटा कितें गोंयकार आहा पळय ते सुशेगाद, गोंयकार सुशेगाद रावता, पूण जेन्ना तेंचो पळय टेम्परेचर वयर चडटा तेन्ना पळय कसलो पावर दाखोवंक जाय ते सारको दाखयता ते। आनी हो आतां टायम येयल्लो आमचे कडेन, कित्याक आतां पळय आमचे कडेन बिझनेस पळय आहा हे म्हाका दिसता फक्त 15 दिसांचे बिझनेस हे सगळे, क्रिसमस टील न्यू इयर पासून हांगा आमकां मेळटा। पूण आमचे कडेन एकटे कोणा कडेन कितें कांय जायना म्हणून 2 गाडयो काडलेल्या, तो आमचे कडेन ड्रायव्हर हांगाले ना। आमचे कडेन पयलीं पेडणेचे ड्रायव्हर बीन आसताले,
पेडणेचे. आता तेंच्यांनी कितें केलां, तेंचे तो एअरपोर्ट जाल्ल्या कारणान सगळे ते आपल्या गांवांत गेले. तांकां म्हाका दिसता गव्हर्नमेंट दिसता विथावट इंट्रस्ट तांकां लोन सँक्शन करता दिसता. आनी ते तशे गाडये काडून ते ड्रायव्हर सगळे गेले. आमचे कडेन ड्रायव्हर कमी जाले. म्हणटा आमकां खंयचे तरी आउटसायड ड्रायव्हर आमकां अरेंज करचे पडटा. ते म्हणजे आमचे कर्नाटकाचे, ओरिसा जावं आनी खंयचे महाराष्ट्राचे खंयचे आमकां ते ड्रायव्हर आमकां अरेंज करचे पडटा. कित्याक आमचे कसो धंदो चलोवचो पडटा. जाल्यार हितून आतां पळय आमी आतां 20-20 लाखाच्यो गाडयो काडलेल्यो आहा. ते गाडयांचो इन्स्टॉलमेंट घेतलो आतां आनी भरतले कसो आनी कितें करतले कशें. तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागतां, हे जर तर कितें तर तेंच्यांनी पळय कितें पळय चलयल्लें आसा, आरटीओक तेंच्यांनी इन्स्ट्रक्शन दिवचे. आमचो ऑनरेबल आमचो सीएम तेणी एक दुसरो स्टेटमेंट गेल्लो, खरोखरच बरो स्टेटमेंट गेल्लो. बेस्ट नासतना पासून तेंच्यांनी गाडी चलया म्हणून सांगल्यो. हो आमकां सपोर्ट केल्लो तेणी. हो सपोर्ट तेणी आमकां चालू ठेवचो. आनी हे आरटीओ गल्ली गल्लींनी भोंवता. एक्चुअली तेंचें काम कितें, ह्या गल्ली गल्ली धाकट्या रस्त्यार भोंवपाचें न्हू. तेंच्यान मेन हायवे बिवे रावन तालाव दिवपाचो आसता. पूण ते आतां गल्ली गल्ली वयता. कित्याक लागून येता हांव नकळो. कोणा कडेन बाबा कितें घेवपाक येता काय कितें करता हांव नकळो. पूण ह्या आमच्या लोकांक हे फुडें आनी फुडें आमकां सतायल्ले आमकां नाका. आनी आमी ह्यान फुडें जर तर आमी गव्हर्नमेंटा कडेन मागता, जशी तांकां रिलॅक्सेशन केल्लें आहा पळय आमच्या गोवन मायल्साक, तशें आमचे ड्रायव्हर आमी आमच्या गोंयच्या गाडये थिल्ल्या तांकां पासून रिलॅक्सेशन दिवचें हांव तेंचे कडेन अशें मागतां. Good Shepherd Organization Fatorda Goa felicitated sports personality at Marga on Monday. Antonio Vincent Fernandes, Neha Lydia Fernandes, Nelson Pies Francisco Andrade, Sebi Fernandes, Shafan Sheikh, Joyfin Goyes, Father Frankie Fernandes, Father Michael Pereira, Father Sinister Pereira were felicitated. Watch. The people who are not fortunate enough to be part of the society, but they are differently able. So differently able in India, of about 1.4 billion people are there. You'll be surprised to know it's about 4 to 8% of the population of our country are differently able. In Goa, we have about 15.75 lakhs population. So you calculate 4 to 8% of the population which needs to be looked after. And this looking after is being addressed by one organization, the Good Shepherd Organization. Today we have seen it. Is it enough? You yourself think it over. It may not be sufficient to address the requirement of this kind of requirement in a country so vast, or in a state which has got so many people who are not fortunate. They have chosen a right day, that is the Christmas day, where the messenger has said that we need to show peace, show love, get the society together to move along. As Christmas was celebrated on Monday, houses, chapels, churches in and around Ponda were decked with awesome lighting. All Pondaites were in festive mood and were seen enjoying the festival with friends and relatives. Various cultural programs, theatres and dramas were organized in the town by the Ponda Christmas Festival Committee. Watch. आम्ही आता सांताक्रूज वाड्यान आसा आनी सांताक्रूज वाड्यान जायते जाण गोडे करताले. आदी 40-50 वर्सां पयलीं ल्हान ल्हान गोडे करताले. तेन्ना हो रिचर्ड काल्देर आनी तेजो भाव कालूस हे तेंच्या पोन्न्या घरांनी गोडे करताले. ल्हान गोडे करताले. तेन्ना तेंका ल्हान गोडे करपाक तेन्ना तेंचे कडेन सुवात नासलोली आनी तेणें ही सुवात परचेज करतली तेणें तो धाकटो गोडो करतालो तो हिंगा शिफ्ट केलो. म्हणजे मोठ्या प्रमाणान गोडो करपाक चालू केलो. आनी हो गोडो पळोवपाक आख्ख्या गोंयचो लोक दिसाक 1000 तरी लोक येता हिंगा आनी हो गोडो पळोवन वयता आनी ते हॅपी जाता. आनी लास्ट इयर ताका फर्स्ट प्रायज मेळ्ळो आर्ट एंड कल्चराचो ऑल गोवा. तेन्ना आनी तो बाय प्रोफेशन इज ए इंजिनियर. रिचर्ड काल्देर म्हणटा तो इंजिनियर आनी ताका ती कला आसा कसो गोडो करपाचो कशें कितें करपाचें त्या प्रमाणे तो गोडो करता. आनीक तुवें आतांच पयलो आसतलो सगलो की गोडो करप हें एक आर्ट जे रोखतान आसपाक जाय की कितें तर दाखोवपाक लोकांक आनी हें तो गोडो करून लोकांक दाखयता आनी लोक परत ताका वखाणटा बरो गोडो करता म्हणून. इतलेंच न्ही आमच्या सांताक्रूज वाड्यान आनीकूय गोडे करपी जाय जाणा हे क्रीप करपाक ल्हान ल्हान गोडे करता. आनी तुका तर ह्या आख्ख्या वाड्यान जर भोंवलो जाल्यार म्हाका दिसता 7-8 गोडे मेवतले. हिंगा मॅक्झिमम गोडे सांताक्रूजानूच जाता आनी ह्या गोडे करपाक पासून हेजे उद्देश म्हणजे एकूच की हो व्हडल्या प्रमाणान करता म्हणून आनी लोक आपणा कडेन कितें घडटा तें बारीक बारीक करता.
आनी हे बारीक गोड्यांनी करून आतां लोक व्हडले गोडे करपाक रिचर्ड कालदेरा भाशेन व्हडले गोडे करपाक आतां शिकल्या आनी ते आतां करता आपल्या कडेन पयशा प्रमाणे तेय व्हडले व्हडले गोडे करता आनी हो गोडो म्हणजे कितें आमचो जेजू गोरवांच्या गोड्यान जाला आनी आमकां ल्हान आमी कितले व्हडले पयशांकार जावं आमी ल्हान जावपाचे ही आमकां जेजू क्रिस्ताची शिकवण हे क्रिसमस टायमार हे पळय क्रिसमस म्हणटा आमी जेन्ना वीश करता सगळ्या लोकांक तेन्ना कितें ही शिकवण ल्हान जावपाची ही आमकां जेजू गोड्यान जालो ताका लागून आमी कितें म्हणटा आमचो देव ल्हान जालो आनी ही ल्हानविकाय आमी लोकांक सगळ्यांक दाखोवपाक जाय जेजूची आनी हांव इतलेंच सांगता की रिचर्ड कालदेरान हो गोडो हो चालूच दवरपाक जाय जरी तो तेगेलो चेडो एकलो लंडन गेलो एरिक कालदेर तरी आसतना तेणे चेडवाक घेवन आपणाच्या बायलेक घेवन हो गोडो चालूच दवरलो सो हांव ताका म्हणटा तुवें केला म्हणून बेस्ट विशीस आनी इन फ्युचर पयलीं खातीर हांव सगळ्यांक मेरी क्रिसमस वीश करूंक सोदतां हो आमगे वर्सावळी गोडो फांड करता येतो आमी गेले खूब वर्सां सावन आमी करतले आनी आमची स्पेशालिटी की आमी मोस्टली नॅचरल आयटम्स यूज करतले आनी चड धमकल प्लास्टीक आसना आमगे गोड्यांक आनी 2 वर्सां कंटिन्युअस आमी ऑल गोवा फर्स्ट येयलें ह्याच कारणाक लागून कितले दीस लागता तुमकां गोडो करपाक आमकां 1.5 म्हयनो तर लागताच करपाक 1 म्हयनो मायजो पळयता आमचो करपाक लास्टाक फिनिशिंगाक तर आमकां आनी टायम जाय पडटा आमगे गोडगोड जाताच मदें आमी नायटूय मारताय आतां सोंपना आमचें काम तें नायट मारताय मागीर झाडां शिंवची पडटा टायम टू टायम कितले जाण लागता तुमकां काम करपाक कितले जाण मॅन पावर लागता न्हू मॅन पावर लागता आमची फॅमिली 2 फॅमिली आहा हांव आनी म्हाजी भावाची फॅमिली ती मेळोन थोडे आमी लेबर बाग घेताय चिरे बिरे उबारपाक रोड सो इथं इलेक्ट्रॉनिक यूज केला थर्मोकोल बी कितें यूज केला हातून ना कांय ना नॅचरल कार्डबोर्ड पेपर आनी नॅचरल ग्रास कितले दीस सुद्दां आसतलो 10 तारीख पासून जानेवारी 10 सकाळचो सांजचो असं कितें आसा फूल डे सकाळी रात आमी बॉम्ब करनाय केन्नाय बॉम्ब जाता लोकांचे तुगेले ग्रिवन्सीस कितें आहा येवन गोडो पळोवन मागीर कितें म्हणटालो बरें आमकां एक देखून दाखयता तूं आमकां ती अशीच तुमी कंटिन्यू दवरा म्हणटा आनी आमगे एवरी आयडियाज चेंज जाताय ताका लागून लोकांक बरें दिसता येवपाक सो आमगे लायक लोक आगे गोंयचे येता गेल्या त्या वर्सा कितें केल्लें तुमी गेल्या वर्सा अशीच सीन केली पूण दुसरे भाशेन सीन केली हे फाटी आमचे वॉटरफॉल मातशे चड मोठे आसा आनी ग्रिनरी चड आसा आनी आमी हे फाटी चडशी डे लायट कसो दाखयला नायट अशें सीन दाखोवंक ना आयच्यान लोकांक ओपन पळोवपाक 4 राती मिडनायट. The renowned Morzai Jatra drew a sea of devotees from far and wide to witness the revered Devi Morzai's Palki procession and partake in the spiritual fervor and festivity. The event, steeped in tradition, not only showcased the religious reverence of Devi Morzai but also boasted the vibrant colors of Goan heritage. Watch. माझे नाव लक्ष्मीकांत शेडगांवकर. आज आमचे मोर्जे गांवची ग्राम मोर्जे गांवची देवी मोरजाई ही ग्रामदेवता आसा आनी संस्थान 5 संस्थांची एक प्रमुख अशी देवी आसा. आज हे देवीची प्रसिद्ध असो जत्रा उत्सव आज मोर्जे गांवांत साजरो जाता. ही आमच्या या दिवशी जात्रे उत्सव साजरो केलो जाता. तर हे प्रसिद्ध अशी कित्याक आज हजारो वर्सां पूर्वीचो हे जात्रेक आज इतिहास आसा आनी हजारो वर्सां पूर्वी उत्सव चालू आसा. तर तशें हे जात्रेक आतां पासूनच गर्दी लोकांची जाल्ली आसा. गाडयांचे पार्किंग सुद्दां आमकां वेवस्था करपाक चान्सीस पडना इतके गर्दी चालू आसा आनी रात्री पर्यंत आनी आतां उद्या फाल्यां सुद्दां आसा गलवण काळो आसा आनी त्या गलवणाक सुद्दां गर्दी भरपूर जाता. आनी अशे तरेन ह्यो जात्रे मोर्जी गांवचे आमचे प्रसिद्ध असो उत्सव जात्रेचो मोरजाईचो आसा. Datta Jayant Utsav was celebrated today at Datta Mandir, Gautan, Kavle. The birthday of Dattraya was celebrated at around 12 noon in presence of thousands of devotees with great enthusiasm. On occasion presented were Sri Gurudev Hasidic Committee, Trust President Lavu Naik, members Kapil Naik, Tulsidas Naik, Yogesh Kavlekar, Subhash Naik and members were present.
The 3-day festival was commenced from 24 December and was concluded with Dattatreya Jayanti. During 3 days celebrations, Kirtan Bhajans, cultural programs, dramas and Palki procession were held in Kavle village. नमस्कार, श्री गुरुदेव दत्त. समस्त गोंयकारांक दत्त जयंतीची परबी येता आनी आमचे वांगडी सगळे आसा. माझी आमचे अध्यक्ष आसा आनी आतांचे अध्यक्ष सगळे ट्रस्टीचे सगळ्याचे वतीन स्वागत करता आनी खूब उमेद दिसता की आमी हे 3 वाड्यावयले गांवचे लोक एकठांय जावन ही दत्त जयंती वर्धापन आनी महिलाचो एक आमचो कार्यक्रम आसा. 3 दीस आमी साजरा करता, मोठे उमेदीन साजरे करता. जे आमचे यूथ आसा सांगपा म्हणल्यार ते हे 3 दीस वावर करता, ही फुलां घालपाची म्हणटून नाल्यार आनी कसले की हे गांवचे आमचे लोक महिला वर्ग आनी सगळे एकटे जावन हो आमी कार्यक्रम मनयता. आनी सांगपाचें म्हणल्यार हांव एज अ पंच ह्या वार्डाचो आनी माजी अध्यक्ष हे गुरुदेव प्रासादीक समितीचो, हे नात्यान म्हाज्या हांगसर देवा कडेन सामकें बरें हें आसा. ताका लागून म्हाजें फूल हांकां सहकार आसता आनी पंचायतींतल्यानूच म्हाजें हांकां सहकार आसा आनी हेजे फुडें आसतलें बी. देव बरें करूं. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News.